हालींच डिझेल दरात वाढ जाल्ल्या असल्या तरी गोंयाचेर अजून परिणाम जावंक ना। कदंबा महामंडळाचो अध्यक्ष उल्हास तुयेकारान सांगले, सध्या गोंयांत कमीत कमी 200 EV बसींची गरज आसा अशें उल्हास तुयेकारान मिडियाक सांगले। जे डिझल प्रायस हायक जाल्ली आसा, सो कदंबाचेर बीन कितें इम्पॅक्ट ताचो जावपाचो आसा, कितें चालू आसा सध्या? सध्या आमच्या रुटी प्रमाणे आमचे बसी बी चालू आसा आनी आमी जाता तितले इलेक्ट्रीक बसी घेवपाचो आमचो प्रयत्न आहा। सो आतां आमच्यो 200 बसींचो आमचो प्रपोजल आहा। पूण सध्याच्या स्थितीन काय प्रॉब्लेम जावचो ना? टिकेट फेअर प्रायस बीन तशें काय जावचें ना? सो तुमकां एक्स्ट्रा बसी लावच्यो पडपाच्यो आसा, कारण खुबश्यो प्रायवेट बसीस मातशे कंप्लेंट्स करता, पावना अशें जाता। सो तुमकां एक्स्ट्रा बसी बीन घालच्यो पडटल्यो? तशें पळोवंक गेल्यार आमकां कमीत कमी 200 बसी आमकां शॉर्टेज आहा सध्या गोंयच्या हेजेर। सो ते जर आमच्यो सगळ्यो 200 बसी येयल्यो जाल्यार खुबश्या जाग्यांचेर ज्यो आमच्यो शॉर्टफॉल आहा ते आमी घालपाक शकता। ह्या आदी गोंयांत 700 EV बसी सुरू करतले अशी घोशणा जाल्ली। ही घोशणेचेर अजून प्रश्नचिन्ह हुमकळत आसा। घोशणा अस्तित्वात हाडपाक कळाव कित्याक जालो तेवूय उल्हास तुयेकारान सांगले, ऐका। सर, ते एक 700 बसीस येवपा आशिल्ले, आय थिंक IAS जे तेजें कांय जावंक ना अजून। पण दॅट वॉज अ पब्लिसिटी स्टंट टायप दिश्टी पडलो, कारण खूब म्हळ्यार आमचे सामके मेजर म्हणजे आमच्या फुडल्या 27 आमच्यो 150 सुमार बसी स्क्रॅप जाता। 15 इयर्स जाता तांकां। ओके। सो आमकां त्यो सुद्दां मेळ्ळ्यार खूब बरें जातलें। पूण गोंयचे IAS जे आशिल्ले, जेंच्यांनी डिक्लेअर केल्ले, तांच्यांनी अजून पर्यंत कांय इनिशिएटीव घेवंक ना, मातशें चुकीचें कशें दिसना? तें पळय हांव फॉलोअप करता, कितें जालें तें पळयता, खंय पावलो तो प्रपोजल।